आसगांवां येवपी आशिल्ल्या डान्स बाराक थळाव्या लोकांनी खर विरोध केलो. हे डान्स बारा विरोधान लोकांनी मेणवात मोर्चाय काडलो. डान्स बार आयले जाल्यार आसगांवान शिंदळकी वेवसाय सुरू जातलो आनी हेच आमकां नाका. ताकाच लागून ह्या डान्स बाराक आमचो खर विरोध आसा अशें लोक सांगतात. एका लायसन पंचायतीन आयकोंक येता की जून 2023 दिल्लें, तें लायसन दिता आसतना तेंच्यांनी bar and restaurant and temporary स्ट्रक्चराक दिल्लें. सो पंचायतीक सुरवातीकूय खबर नासली की ते एक्झॅक्टली कितें स्टार्ट, आनी गांवच्या लोकांकूय सुरवातीक खबर नासली की एक्झॅक्टली कितें येता. आमकां दिसतालें की कितें तरी एक तो स्टार्टअप करता, कित्याक तो लँडलॉर्डाचो चेडो तो भायरसून येयल्लो आहा. आमकां दिसतालें कितें तरी बिजनेस स्टार्टअप करता. सुरवातीक तेणें सायडीक सुपर मार्केट घातलें आनी एक बार एंड रेस्टॉरंट, त्याच्या पयलीं एक स्नॅक सेंटर आसलें तेंचें. आमकां तशें दिसलें की तो बिजनेस कितें तरी स्टार्ट करता. पूण जशें जशें तें स्ट्रक्चर उबें रावपाक लागलें आनी मागीर जे फायनल तेचे हे जावपाक लागले पळय, तेन्ना आमकां कळोन चुकलें की हें खंय तरी एक क्लब नाल्यार डान्स बार नाल्यार नायट क्लब जावपाचो आसा. त्या खातीर आमी आमच्या देवाच्या आशिर्वादान फुडें सरोन एक 4 भुरगे एकठांय येवन आमी हो मुद्दो आहा पळय तो बाकीचे आमची देवस्थानां आहा गांवची, त्या देवस्थानाच्या फुड्यान आमी मांडलो. सो सगळ्यांक तें पटलें की बाबा हें असलें आमचें जे गांवान आमकां नाका. त्या खातीर सगळीं देवस्थानां त्या भायर आमचे कपेलां आहा, वाड्या वाड्यांनी कपेलां, त्या कपेलाच्यो कमिटीज आहा, आमचे चर्चीचे फादर्स आहा, तेंच्यांनी सगळ्यांनी फुडें सरोन आयज सांगपाचें म्हणजे सगळो गांव आयज एके वाटेन आहा. एक गांव सबंद इन्क्लुडींग आमचे पंचायत बॉडी, पंचायत बॉडी सुद्दां आमच्या वांगडा आहा. थोडोच मुद्दो आमचो मुद्दो एकूच आहा गांवचो. आमकां ही घाण नायट क्लबाचें पळय कल्चर आहा, अमेरिकाक पळय लास वेगस आहा, तसलें कल्चर आमच्या गांवांत नाका. आमची धाकटी तरणाटी भुरगीं आहा, आमी आमच्या आतां लोक भायर सरल्या ते सगळे आमच्या गांवच्या प्रेमान भायर सरल्या. एकाच मुद्द्यार आमकां हो क्लब नाका. ही घाण पळय जातली ते फुडल्या जनरेशनाक आमकां सोसूंक जावची ना. We don't want to make Assagao the next prostitution capital of our village. We have requested all like-minded people to come and be part of this rally. Assagao पंचायतीच्या रस्त्यारूच ते रुंबा म्हणून सो डिस्को येवपाचो आहा म्हणून काल लोकांचो कॅन्डल लायट मार्च जाल्लो. आनी रिगार्डींग दीस पंचायत सरपंचान म्हाका ऑलरेडी लेटर धाडलेली आहा विथ रिगार्ड्स टू की तेणें कोण तो ओनर आहा तेणें पंचायतीन साकून पयलीं बार एंड रेस्टॉरंट लायसन्स व्हेल्लें टेम्पररी आनी मागीर तेणेंच मागलें for withdrawal of that bar and restaurant licence म्हणून आनी panchayat has already withdrawn the licence. म्हाजें फकत एक what I have notice it is that bar and restaurant or whatever it is existing there doesn't have construction license or occupancy as per my knowledge. So ह्याच ग्रावंडाचेर हांवें सरपंचाक ऑलरेडी सांगलेलें आहा, ह्याच ग्रावंडाचेर की फर्दर केन्नाय तेजें कसलेंय एप्लिकेशन येयल्यार तुमी रिजेक्ट करात म्हणून. आनी म्हाजो आमच्या लोकल लोकां कडेन सपोर्ट आहा, तांकां पाठिंबो आहा. I also don't want any night club or any club to be coming in Assagao. एक अंजुना येयल्यात आनी ते वागातोर लोकांक कसले त्रास जाता ते आमकां खबर आहा.